नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार। हांव दीप्तिका कोडकर। गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हळ्यार आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो। बाणस्तारी अपघातांतल्या पिडेस्तांक दियात न्याय, दिवाडेच्या लोकांची मागणी। वातावरणातल्या बदलांक लागून वाडली साथीची दुयेंसां, लोकांनी घेवची भलायकेची कुयदाद, दोतोरांचें आवाहन। दिवाळीच्या सुटयेन करून दिता मांद्रेच्या शाळेची दुरुस्ती, मुख्यमंत्र्यांचे आमदार जिताक आश्वासन। कुट्टाळच्या मुळावे भलायकी केंद्राक मेळ्ळो कॅज्युअलिटी ब्लॉक, आमदार आंतोन वासाचे हस्तुकी जाले उक्तावण। कुडचड्यांत चोरांनी फोडलें दुकान, सोमारा रातीची घडणूक, पुलीस तपास सुरू। आनी कडशी मोपाच्या पुलाची केन्ना वाडटली उंचाय, थळाव्या लोकांचो प्रश्न, पूल उदकापोनाक गेल्ल्यान जाल्ले हाल। आता खबरो विस्तारान। जो मेरेन पीडित फॅमिलींच्या घरच्यांक न्याय मेळना तो मेरेन उगी रावचे ना तशी शिटकावणी आतां दिवाडेच्या लोकांनी दिल्या। आयतारा राती बाणस्तारी जाल्ल्या अपघातांत दिवाडेच्या फडते जोडप्यांक मरण आयिल्लें। तुम्ही पळोवंक शकता बाणस्तारी ब्रिजाचेर मर्सिडीज गाडी एक्सिडेंट जाला। गाडयेन सोरो आसा, प्लास्टिकान यूज केला। बाणस्तारी अपघातात मरण आयिल्ल्या फट्टी घोबायलेक न्याय मेळपाक जाय म्हण दिवाडेचे लोक आक्रमक जाल्यात। पुलिसांच्या भुमिकेचेरय तांणी दुबाव उक्तायला। अपघाताचे प्रत्यक्ष साक्षीदार दाव्या प्रमाण गाडी बायल चलयताली। हो मुद्दो दिवाडकारांनी उखलून धरला। मुख्यमंत्र्यान हातूंत लक्ष घालचें आनी थळावो आमदार राजेश फळदेसायान लोकां वांगडा रावचें म्हण तांची मागणी। सो काल बाणस्तारी एक दुखद घटना जाली। आमच्या गांवांतले 2 मनीस ना जाले। आमचो गांव म्हटल्यार आमचें घर आनी दिवाडे घरांतले सगळे लोक हांगा वांगडा येयला आनी जो मेरेन जस्टीस गावची ना तो मेरेन आमी ओगी रावचे ना। खरेंच आमकां जो आयज जाला ह्या आमचे गांवचे दिवाडेचे ह्या मुड्डेर हांगसर जाता जो आमचो गांवचो भाव सुरेश फडते आनी तेजी मिसीस भावना फडते आपल्या भुरग्यांक अशी सांडून ह्या संवसाराच्यान ना जाली। खरेंच आमकां दिवाडकारांक हें दुख्ख म्हणूनच आमी आयज सगळे दिवाडकार जमलेले आसा की तेंच्या भुरग्यांक जे कायद्यानुसार आसा ते न्याय गावचो। कित्याक काल जेन्ना घटना जाली थंयसर एक आय विटनस आसलेलो, त्या आय विटनसाचेर व्हिडियो अपलोड जालो, आख्ख्या गोंयकारांनी पळयलो। कित्याक की तो आय विटनस आसलो, तेणें जी घटना जाता ती सगळी पळयली आनी थंयसर जी कोण आसलेली थंयसर ती ड्रंक आसलेली, ड्रंक जावनूच तो एक्सिडंट जाला हें सगळें प्रूव जाल्लें आसा। आनी आयज तुमी पळयता कित्याक की सोशल मिडियाचेर आज दुसरेंच जाता, आयज 3 आय विटनस खंयच्यान तरी येता आनी दुसरो स्टेटमेंट जाता। सो अशें जर कितेंय जर चेंजीस जाय जाल्यार हेका न्याय म्हणना आनी अशें जावं उपकारना। म्हणूनच आमी सगळे जाण परत एकदा एकठांय जाल्या कित्याक की जें कितें कायद्यानुसार आसा तशेंच जावपाक जाय। आतां पयरूच अशें आयकलें कित्याक की तेका जी कोण ड्रायव्ह करताली तिका फाटल्या दिसांनी ट्रॅफिकानसून काही हेका लागून तिका ट्रॅफिक हे पडली, चलना पडली। 7 काय 5 म्हणटा पूण 3 म्हणटा जाल्यार पुलिशेन तेजेर कित्या खातीर एक्शन घेवंक ना। जर तेन्ना जर एक्शन घेतलेलो जाल्यार आयज हे इन्सिडंट जावपाक फावनासले।
तेन्नाच तांकां कळटलें आसलें आनी ह्यावूय गजाली जर आयज येदो व्हडलो इन्सिडंट जर जावन ह्याचेरूय जर कांयच कारवाही जायना जाल्यार अशें ग्रहीत जातलें आनी आमच्या सारकेले जर गांवच्या भुरग्यांक आयज परत एकदां कोणाकूय इन्सिडंट जावंक शकता आनी जर तो गरीब भुरगो तो कितें करतलो कोण आवाज फुटयतलो ताका लागून त्या खातीरूच आमी आयज गांवचे सगळे जाण एकठांय जाल्या कित्याक की तेंच्या फॅमिलीक सामको न्याय गावपाक जाय आनी ताका सद्या तरी बेल मेळपाक जायना आनी गाडी सद्या तेजी मिसेस म्हणटा ती जाली बायल जाली अशें आय विटनसाक व्हिडिओचेर सांगलेलें आसा सरपंचानूय थंयसरल्या लोकल सरपंच जो एक्सिडेंट जाल्लो थंयसरल्या त्यावूय लोकल सरपंचान सांगलां कित्याक की थंयसरली बाय गाडी चलयताली आनी चलपाक सुद्दां सिच्युएशन अशें नासलेलें आनी असो इन्सिडंट जालो त्या टायमार जेन्ना पुलीस पावले थंयसर तेणें क्लियरली सांगलेलें आसा कित्याक की थंयसर जे बॉडीज थंयसर फडफडटाले तांकां पळोवच्या नुसार तांकां VIP सर्वीस मेवळी हें कित्याक लागून खरेंच आयज गरज आसलेली त्या लोकांक उठून तांकां हेल्प पयलो जाय आसलेलो तांकां प्रोटेक्शन जाय आसलेलें अशें जर चल्लें जाल्यार कितें जातलें त्या खातीर सगळ्यांनी अवेर जावंक जाय आनी हेजेर जो न्याय आसा तो तांकां मेळपाक जाय आनी तेंच्या भुरग्यांक मेळपाक जाय त्या खातीरूच आमी आयज दिवाडकार सगळे जाण एकठांय जाल्या कित्याक की अशें जाल्या ती घटना तेजेर कारवाई जावंक जाय आनी हांव रिस्पेक्टेड प्रमोद सावंताकूय सांगता ह्या असेंब्लीन आवाज करून ताका जी शिक्षा आसा ती ताका मेळपाकूच जाय. ही आमचे दिवाळे गांवांचेर खरेंशाली एक दुखद अशी घटना घडलेली आसा कित्याक आतां हे जर तर सगळ्यो जर गोश्टी पळोवंक वचत जाल्यार पुलिशेचो जो विश्वास जो आसा न्ही तो खंय तरी धळमळीत जाल्लो आसा कित्याक आय विटनेसा प्रमाणे जर पळयशें जाल्यार हांगासर आज कितें भलतेंच जाता हें अशें जावचें न्ही खरेंशाल्या आमचे आमदार माननीय जे राजेश फळदेसाय आसा तांच्यांनी सुद्दां खरेंशाल्या आमच्या बरोबर रावन आमकां न्याय पळोवन दिवचो अशीच आमची ही अपेक्षा आसा. देव बरें. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. तुम्ही पळोवंक शकता लायव्ह बाणासरी ब्रिजाचेर मर्सिडीज गाडी एक्सिडेंट जाला. गाडयेन सोरो आसा प्लास्टिकान यूज केला. वातावरणात जाल्ल्या बदलाक लागून जोर थंडी तशेंच दोळे येवप ह्या साथीच्या दुयेंतींत वाड जावपाक लागल्या. ताका लागून दिवचलच्या सामाजीक भलायकी केंद्राचेर सध्या ताण वाडला. दर दिसा 300 ते 400 दुयेंती भलायकी केंद्रात येतात. वातावरणात जाल्ल्या बदलाक लागून जोर थंडी तशेंच दोळे येवप ह्या साथीच्या दुयेंतींत वाड जावपाक लागल्या. ताका लागून दिवचलच्या सामाजीक भलायकी केंद्राचेर सध्या ताण वाडला. दर दिसा 300 ते 400 दुयेंती भलायकी केंद्रात येतात. साथीची दुयेंसां पातळची न्हय म्हणून सामाजीक भलायकी केंद्रा वतीन फावो ती प्रतिबंधात्मक उपाय येवजण हातांत घेतल्या अशी म्हायती भलायकी अधिकारी दोतोर मेधा साळकर हांणी दिली. लोकांनी फावो ती काळजी घेवची. दुयेंसांची लक्षणां दिसपाक लागतकीच भलायकी केंद्रात येवन उपचार करचे असो उलो दोतोर मेधा साळकर हांणी मारला. पावस मातसो कमी जाला पण उरून रावन पडटा. मदीं खूब तापता मदीं पावस पडटा. ह्या हातून आमकां खूब केसीस फिवर आनी कफ आनी दोळे म्हणजे दोळे येवप म्हणटा पळय कंजंक्टिवायटीस हे खूब मेळ्ळा. आनी ताजे दोळ्याचे आमी प्रिकॉशन सांगताच की परते दोळ्यांक हात लावप ना. खंय तुमी गेली जाल्यार दोळे हात धुयल्या शिवाय दोळ्यांक लावप ना. आनी दोळे धुयले की आपल्याक सगळे पळय लागता न्ही पुसपाचे शाबू हे टॉवेल बी तो वेगळो दवरपाचो आनी कॉन्टॅक्ट्स मातशे कमी दवरपाचे आनी स्पेक्स किंवा गॉगल्स घालपाचे. आनी अशें न्ही की कोणाक दोळे आयले ताका हांवें पळयलें म्हणून म्हाका जातलें. म्हाका फक्त ताजे सिक्रिशन्स येता पळय दोळ्यांच्यान ते लागले की जावंक शकता.
सो आपणें कितें हँडल धरले दाराचे किंवा कोणाचो बूक घेतलो बरो धुवन बी हें करपाचें ते एक सांगलां. आनी मागीर दोतोराक दाखोवपाक जाय कित्याक ड्रॉप्स बी दोतोर दितलो. आपले बेटे आपल्या नातेवाईकान हे ड्रॉप्स वापरले म्हणून आपण ते ड्रॉप्सूच वापरून यूज करप ना, दोतोरा कडच्यान घेवपाचे. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मांद्रे मतदारसंघातले सरकारी शाळेची सामकी चवथिकाय जाल्या. छप्पराक गळटी लागल्या स्लॅब कोसळपाचे वाटेर आसा. तेन्ना एकाद्रो अपघात जावचे पयलीं सरकारान हे शाळेची दुरुस्ती करची अशी मागणी थाळो आमदार जीत आरोलकारान केल्ली. शाळेच्या इमारतीची पळोवणी करून दिवाळीच्या सुटयेन इमारत दुरुस्त करपाक लायता अशें आश्वासन मुख्यमंत्र्यान दिलें. हे स्कूल आहा ते गव्हर्मेंट हायस्कूल आगरवाडा नोन एज जे चोपडेकर मेमोरियल हायस्कूल. हे एकूच हायस्कूल आमच्या मांद्रे मतदारसंघात जे गव्हर्मेंट हायस्कूल आहा. स्पीकर सर म्हाका उत्तर दिल्या प्रमाणे सरकाराक हांवें विचारलेले हे बॅड कंडिशन सिरियस आहा बॅड कंडिशन आसा ते तुमकां खबर आसा की ना तेंच्यांनी हय म्हणून सांगला. हांवें विचारला ते हे स्कूल न्यू बिल्डींग बांदपाक घेतले की ना नो म्हणून आन्सर दिला म्हाका. स्पीकर सर हे सगळ्यान पोरणे स्कूल आनी गव्हर्मेंट स्कूल एकूच स्कूल आहा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. 54 इयर्स जाले बिल्डींग बांदल्याक. आयज तेची परिस्थिती खूब वायट आहा. स्लॅब पडटात. हांव एकदां सायट इन्स्पेक्शनाक अचानक गेल्लो तेन्ना सिलिंग्स घातल्या पळय ते सिलिंग्स एक संडेच्या दिसा तो सिलिंग आख्या बेंचाचेर पडलो. जर स्कूल चालू आसलें जाल्यार कितें वायट दुर्घटना जावंक शकता आसली. आनी हे स्कुलान 6 वर्सां कंटिन्युअस 100% रिजल्ट दिता. आनी जर हे स्कूल आयज बांदूंक ना जाल्यार खरोच सिरियस इश्यू जावंक शकता. सो सरकार हेचेर सिरियस आसा बांदूंक घेतले की ना ह्यो म्हजो पयलो प्रश्न. स्पीकर सर, ह्या स्कुलाक तांणी म्हटल्या त्या प्रमाणे 54 इयर्स कंप्लीट जाल्या. गजाल खरी आसा सर. त्याच बरोबर त्या स्कुलाचें रिनोवेशन आमी केलां. कंप्लिटली शीट्स टायल्स सगळें बदलला. पूर्णता रिनोवेट केला. ह्या स्कुलान सद्या आमी ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीज क्लीन ड्रिंकींग वॉटर फॅसिलिटीज परत सेपरेटली सगळें इवन दो स्मार्ट क्लासरूम सुद्दां एवेलेबल केला. लायब्ररी लॅबॉरेटरी ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज 100% तेज्या स्कुलान एवेलेबल केला. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हटलं की तेंच्यांनी सिलिंग आणि फ्लोरिंग केला म्हणून. पण माझ्या माहिती प्रमाणे हांवें पर्सनली विजीट केला. सिलिंग्स करूंक ना. आनी तुमचो इंजिनियर PWD इंजिनियर येवन गेलो तो सुद्दां थंयसर एकूच अवेलेबल आहा. तो 3 दीस आसता आख्ख्या तालुक्यांत आख्खो तालुको पळयता. आनी तेणी म्हाका दिसता 1 म्हयनो लायलो इन्स्पेक्शन करपाक. तेंनी अजून स्टेबिलिटी रिपोर्ट करूंक ना. खरें म्हटलं ते शिमीट सगळें पडोंक लागले. आतां सिलिंग जे शीट्स घालता पळय ते हांव इमिजिएटली म्हाका रिपेर करून दितले ना कित्याक भुरगीं थंय शिकतात आनी सिरियस इश्यू आहा ह्यो. सो तेचेर म्हाका मातशें आन्सर दिवचें तुमी. इमिजिएटली सिलिंग घालूंक ना. स्पीकर सर, हांवें रिपोर्ट घेतला त्या प्रमाणे पयलीं ताका GSIDCन शीट्स घातलेल्यो. PWDनी GSIDCन घातलेल्यो. बट आतां हांव ताका एक विदीन 8 दिसाच्या भितर स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी जी आसा ती हांव PWD मिनिस्टराकूय सांगलां की स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी 8 दिसांनी आमी करून घेता. आनी स्ट्रक्चरली जर स्टेबल आसत जाल्यार ताजो रिपेर जो आसा हो रोखडोच तुज्या दिवाळीच्या सुटयेंत जो आमी रिपेरूय करपा खातीर ते स्कूल घेता. स्पीकर सर. आमदार आंतोन वाज हांचे हस्तुकी कुठ्ठाळे प्रायमरी हेल्थ सेंटरान कॅज्युअलिटी ब्लॉकाचें उक्तावण जालें. पेरादीप फॉस्फेट लिमिटेड आनी CSR अंतर्गत कुठ्ठाळे कॅज्युअलिटी ब्लॉकाचें उक्तावण जाल्ल्यान आमदार आंतोन वाजान उपकार मांडले. हांगासर आमचे जे कुडपावडा हेल्थ सेंटर तशेंच आमचे हांगासर डॉक्टरूय आसा. खरेंच हे आमचे जे पेरादीप फॉस्फेट लिमिटेड आनी जो आयज CSR शहराचो जो हो प्रोजेक्ट घेतलेलो आसा हांव ताका काल धंदे बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव जाणा आमची कोर्ताली हांगासर जें प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा ही पयलीं लोक येवपाक खरेंच फाटीं फुडें सोदताले. पूण आतां पळयलें जाल्यार लोक आख्खोच हांगासर आमचे कुट्टाळेचो न्हू जो वेर्ना इलेक्ट्रॉनीक सिटी आसा बाकीचे आमचे सांकवाडचो लोक आसा जावं आमचे दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी देखून लोतोली हे सायडीचो देखून हितून हेल्थ सेंटरान येतात. आनीक हांव मागता हो आमच्या लोकांनी जो आमचे जे कॅज्युअलिटी जे ब्लॉक आहलो सारको धाकटो आहलो. पूण आयज आमकां फ्रिली भोंवोंक जे आमचे पेशंट हाडले जाल्यार देखून आमकां मातशें फ्रिली लोकांक हिंगा बसपाक वा पेशंटाक हाडपाक फ्रिली आमकां मेवता. ही आमची वाटचाल CSRची जवळ जवळ 2 वर्सां पयलीं सुरू जाल्ली. कोवीड जे पॅन्डेमीक जाली तातूंत आमकां खूब कितें शिकयलें की हेल्था खातीर लोकांक कशें त्रास जाता, दोतोरांनी कितले त्रास काडले, एडमिनिस्ट्रेशनांनी कितलें काम घेतलें हें आमी स्वता पळयलां. आमकां फॅक्टरी चालू दवरपाक सुद्दां एडमिनिस्ट्रेशन आनी हेल्था सायडीच्यान खूब मदत जाली तेन्ना.
आणि हालीच जर तुम्ही पहिले 2 महिन्या फाटी आम्ही चिखली हॉस्पिटलांनी एक CSR ॲक्टिव्हिटी केल्ली. सो ही आमची दुसरी धाकटीशी पण ही दुसरी ॲक्टिव्हिटी आमची CSR अंडर एज अ गिव बॅक टू दी सोसायटी, कित्याक सोसायटीन आमकां तसो मदत केल्ली आसा इन टर्म्स ऑफ हेल्थ आनी एडमिनिस्ट्रेशन. आमचे आमदार बाब बी आमकां ज्या कडेन आमकां जी गरज लागता, ते फॅक्टरी चलोवप म्हणजे एका मनशाचें किंवा एका ऑर्गनायझेशनाचें काम नासता. तातूंत एक 2000 फॅमिलीज काम करता आनी खूब कितें एडमिनिस्ट्रेटीव आसता. थंय लोकल जे एडमिनिस्ट्रेशन तांची मदत लागतात आनी ती आमकां सदांच मदतगार आसता. सो एक न्यू कॅज्युलिटी आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी एज वेल केलोसी, सांकवाळ ओन अदर प्लेसीस आमकां एक बरी संदी जावन आसा. आमच्या एमर्जन्सी आमकां कॅज्युलिटी नासली, आमकां हॉस्पिटलान GMC एज वेल एज सावथ डिस्ट्रिक्ट तितून वचचें पडटालें. हांव मागता लोकां कडेन हाजी संदी घेवन एक बरो फायदो काडचो आमची कोर्ताली जावं कुरपावाडो PCC हेका. वेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज सी कितें आसता आख्खे कोर्तालीन चोवपाक गेले न्ही रातची कोणाकूय कितें जालें जाल्यार वी डोंट हॅव अ सिंगल डॉक्टर. आमकां जायते कास्तीक पडटा आनी दॅट इज द टायम प्रायमरी तुका एड जायोच आसता. सो दॅट इज द टायम वी रियली नीड टू ब्रिंग समबडी एट रातचे वखदां देखून कितेंय जाता तेन्ना आमकां कोण आसना आदाराक. सो इट इज अ वेरी गुड इनिशिएटीव फ्रॉम आर MLA फॉर टेकिंग अप दीस. आनीक म्हाका दिसता आमचो MLA वील फुलफील दीस ड्युरींग हीज टेन्युअर. कुडचडे पुलीस स्टेशनाचे 100 मीटर अंतरावेले दुकान सोमारा राती चोरांनी फोडलें. चोरांनी कॅश फारोवपा सयत दुकानांतली सॉफ्ट ड्रिंकूय पिली आनी फुज्जो काडलो. पुलीस फुडलो तपास करतात. चोरांक पुलिसांचो भंय उरिल्लो ना काय कितें असो आतां प्रश्न पडपाक लागला. हाचें कारण म्हणल्यार कुडचड्यार सोमारा राती चोरांनी पुलीस स्टेशना लागसारचें दुकान फोडलें. दुकान फोडून कॅश फारायली आनी सॉफ्ट ड्रिंकूय पिलें. सुबह में हमें 5 बजे दुकान खोलने को आए, तब शटर खोला तो अंदर बिखरा हुआ माल देखा, पीछे से देखा तो दरवाज़ा टूटा हुआ था. ताबड़तोड़ घर पे हमारा बड़ा बेटा था, उसको फ़ोन किया तो उसको पुलिस ने लेके पुलिस को साथ में लेके आया. पुलिस ने सब इंक्वायरी किया, फ़ोटो लिया, सब चेक करके. इससे पहले हुआ था यहाँ पे कभी चोरी ऐसी? नहीं, हम 10 साल से इधर आ रहे हैं. 10 साल के में तो कभी टूटा नहीं था हमारी दुकान. आपको किसी के ऊपर शक है ऐसे? नहीं, अब शक तो हमारे को कोई किसी का कोई दुश्मन नहीं, कोई ऐसा कोई शक नहीं है. पुलीस स्टेशना कडल्यान 100 मिटरावेली दुकानां जर चोर फोडून वचपाक लागले जाल्यार हाका आनी कितें म्हणपाचें. सगळो राम भरोसे कारभार. गोमंतक TV खातीर गौरेश सतरकर. उटंगराच्या पावसात सुमार 16 दीस कडशी मोपाच्या भुरग्यांक शाळेक तशेंच महाविद्यालयांत वचपाक वाट नाशिल्ली. कडशी पूल उदकापोनाक गेल्ल्यान पुला पलतडच्या लोकांचो हेर गांवां कडेन संपर्क तुटिल्लो. दर वर्सांची हीच स्थिती. लोक मात कागाळी करून थकल्यात. फाटली कितलीशींच वर्सां जाली कडशी मोपा पूल उदकापोनाक वता. पुला पलतडीक 10 घराबे आसात. पूल उदकापोनाक गेल्ल्यान कडशी गांवच्या लोकांचो हेर गांवां कडेन संपर्क तुट्टा. जाल्यार फाटले सुमार 16 दीस कडशी गांवांतलीं भुरगीं स्कुलांत तशें महाविद्यालयांत गेलीं नात. फाटल्या 16 दिसांचें शिक्षण ह्या कडशी गांवांतल्या भुरग्यांक चुकलें. पळयात तांचें म्हणणें. घरान आमी बसून रावल्लीं आनी आमच्या शिक्षणाचें खूब नुकसान जालें. आतां आमचे एग्जाम आसून आमकां आतां कितें आहा तें कळना. त्या खातीर म्हाका खूब त्रास जाता. आतां कितें बरो एग्जामी वखदां हांव कितें बरो हें म्हाका विचार करपाचें पडटा. आनी आमी हे 15 दीस वचोकूच नासले स्कुलाक. तो खुबशे पोर्शन आमचे रावलेले आनी इम्पॉर्टन्स बीन मिसीन कितें दिल्ले ते आमकां मेळोंक नासले. आनी आमकां आतां म्हाजी सद्या एग्जाम चालू आहा आनी एग्जामीक आतां दिदीन सांगल्या भाशेन कांयच कळना. म्हटल्यार जे मिसीन आमी आसतना शिकयल्ले तितले कळटा पूण मिसीन जे इम्पॉर्टन्स क्लासीन हे केल्ले एक्सप्लेन केल्ले ते आमकां आतां कितें कळना. मागीर त्यो 15 दीस ती एकूच आसली आनी ती खूब भरलेले न्हू थंय उदी. आनी आतां स्वता ते आमदार सुद्दां हांगा येयल्लेले आनी पेपरार वाचलेले की विधानसभेत हेचे कितें तरी जाल्ले म्हणून. आनी मागीर ते पाणी भरल्या कारणान ते सुद्दां हांगा येवंक शकले नसले. घोग्यांनी पावस पडल्यार पूल उदकापोनाक वता. खंयच वचपाक मेळना. कितल्योय कागाळी करून लेगीत कोणेच मनार घेतले ना. कडशी पुलाचो विशय विधानसभेत प्रवीण आल्लेकरान काडिल्लो. हे पुलाक उंचाय दीत जाल्यार हो विशय सुटावो जातलो.
नाजाल्यार पावसांत भुरग्यांक शिक्षण सोडून अशेंच घरा बसचें पडटलें. हे फाटल्यान जे आमचे पूल दिसता त्या पुला वयल्यान जे पाणी जाय, पाणी जवळ जवळ 16 दीस आमी अडकान रावलेले आसले. हे दर वर्सा अशी परिस्थिती जायत आसता आमकां. आणि कितलीशी म्हणजे पूल बांधल्या पासून जवळजवळ 8-10 वर्सां जाली अशीच परिस्थिती जाता. पूण कितें आसलें, ज्या टायमार हे पूल बांधलेले त्या टायमातले ती कंडिशन बरोबर आसली. पण आता तिराईचो कालवो काढल्या कारणान ते जे महाराष्ट्रात पाणी दुसऱ्या सायडीक डायवर्ट जाय आसलें ते आता ते हे सायडीक येतामुळे ते उंची जरा पाण्याची वाडता आणि त्याच्यामुळे आमकां ह्या पुला वयल्यान पाणी वयता. पूण ह्या वर्सा ह्याच्या पयलीं दर वर्सा जाय आसले आमचे माननीय आमदार प्रवीणजी आर्लेकर हेंकां हेची कल्पना आसली पयलीं सुद्दां. आणि त्यांच्यानी हे पाणी येवच्या पयलीं जवळजवळ 20-22 दिवस त्यांच्यानी आपले पेडण्याचे इंजिनियर येई आमचे गांवस तांकां हय धाडलेले मुद्दाम आणि तांच्यांनी येवन पळावणी केल्लेली हय आणि कशें कितें करपाचें पडटलें ती वेवस्था ते करून मेळटले हे तेंच्यांनी बघलेले. आणि त्याच्या नंतर पाणी येयल्या नंतर सुद्दां सरकारान ह्या वर्सा खूब आमची काळजी घेतलेली आसा. सगळी डिपार्टमेंटां आमची जी संबंधीत आहात ती हय येयले, त्यांचे अधिकारी येयले, कलेक्टर मामलेदार सहित सगळे येयले, स्वता प्रवीणाजी आर्लेकर स्वता येयले आणि त्यांच्यानी सगळ्यात महत्त्वाचा म्हणजे की आमचो हो प्रश्न इतको प्रश्न आमच्या पत्रकारांनी आजवर धसाच लायलेलो परंतु त्याच्याकडे कोण बघिनासलेले. परंतु आमदार महाशयाने ह्या वर्सा तो विधानसभेत काढल्याबद्दल आमकां खूब बरें दिसलें की आमचो आवाज आमच्या पुलाचो आमची समस्या खंय तरी असेंब्लीन पावली. ह्याच्याबद्दल आमकां आतां तो प्रश्न धसाच लागतलो अशें आमकां दिसता की आमी फुडली जबाबदारी तांच्या दितात. आयज आमी कडशी मोपा ह्या न्हंयचेर आसात आणि ह्या न्हंयक दर वर्सा पावसाळ्यान पूर येता आणि ह्या पुराच्या कारणा खातीर हो जो न्हंयचेर पूल आसा ताची उंची सामकी कमी असल्या कारणान ह्या पुलायल्यान उदक व्हांवून वयता आणि पलीकडे आशिल्ली जी 10 कुटुंबां ह्या पुलायल्यान त्या दिसा सावन येवपाक वचपाक तांकां बरोच त्रास जाता. फाटल्या 15 दिसां पयलीं ह्या पुलांतल्यान व्हडा प्रमाणान उदक आयले आणि लोकांक येवपाकूय मेळ्ळें ना. तेका लागून 16 दीस ह्या कुटुंबाचो संपर्क तुटलो आसा. हालींच थळावो आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी ह्या वाठारांत येवन ह्या पुलाची पळोवणी केली आणि विधानसभेतय आवाज उठयलो आणि ह्या विधानसभेच्या आवाज उठयल्या उपरांत ह्या पुलाक उंची दिवची अशी तांणी मागणी केल्ली आहा. सरकारा कडेन ह्या माध्यमांतल्यान आमी विनंती करता की फुडलो पावस येवच्या पयलीं ह्या पुलाक उंची दिवन जी लोकांची दर वर्सा जी गैरसोय जाता ती गैरसोय दूर करची अशी आमी मागणी करता. गोमंतक टीव्ही खातीर निवृत्ती शिरोडकर. फादर बॉलमेक्स परेरा हांकां अटकपूर्व जामीन मंजूर जालो. अटक जाल्ली जाल्यार तांकां 20,000 बॉन्ड आनी एक साक्षीदार दितकीच सोडटले अशी माहिती ॲडव्होकेट एलन एंड्रेड आनी ॲडव्होकेट विवियन एंड्रेड हांणी दिली. छत्रपती शिवाजी महाराजा विशीं धार्मीक वादग्रस्त वक्तव्य केल्ले अडचणीत आयिल्ल्या फादर बॉलमेक्सान मडगांव न्यायालयांत जामिना खातीर अर्ज दाखल केल्लो. So bail application has been granted. I think that's all right. Any condition? Conditions are the normal conditions that are in the event of arrest. What the court has said, the bail would be issued. Bail be issued by the personal bond of 20,000 and with like amount of one should. Yeah, sure. Okay. Those are normal conditions that are. That he shall not leave the state of. Shall cooperate with investigation. लोकांनी गोरवां रस्त्यार सोडची न्ही असो उलो पेडणेचो आमदार प्रवीण आर्लेकरान पेडणेच्या लोकांक मारला. भटक्या गोरवांक रस्त्यार सोडिल्ल्यान अपघात जातात आनी ह्या अपघातांत खुबश्या लोकांनी आपलो जीव वगडायला. लोकांनी ह्या गजालींचेर लक्ष दिवचें अशें प्रवीण आर्लेकरान पशुसंवर्धन खात्यान दिल्ल्या गाडयांच्या उक्तावणा वेळार सांगलें. पशुसंवर्धन खात्यान पेडणे पालिकेक 2 एनिमल हजबंड्रीच्यो गाडयो दिल्यात. ह्या गाडयांचें उक्तावण प्रवीण आर्लेकरांच्या हस्तुकी जालें. आयज एक बरी गोष्ट आहा कित्याक आमच्या एनिमल हजबंड्री हेंच्यांनी आयज आमकां 2 गाडयो हांगा पेडण्याक लागून म्युन्सिपाल्टीक दिल्लेली आसा आनी हांव सगळ्यांक आमच्या पेडणेकरांक सांगूंक सोदता कितें जी गोरवां आहा पळय तुमी ती रस्त्यार सोडची ना. कित्याक जेन्ना रस्त्यार सोडली जाल्यार एक्सिडंट जाता. एक्सिडंटान आमचे भुरगे बरे यंग भुरगे हांगासर मेल्ले आसा. ताका लागून म्हाजो एकूच विनंती आहा तुमकां जोडून हांव तुमकां सांगता तुमी गोरवां सोडटात जाल्यार तुमच्या एरियेकूच सोडात आनी सांजची ती बांदात. अशी सोडशात जाल्यार हे आमकांच त्रास
जे आता पळय तूं दुसऱ्याचो मेलो जाल्यार आपल्याक काय कळना, आपलो स्वताचो मेलो काय तेन्ना दुख्ख कळटा कितें ती. तेका लागून म्हाजी विनंती आहा की तुमी ही गोरवां सोडची न्हू, कित्याक ह्यो गाडयो आहा ज्यो रोडाचेर आयज पळोवंक गेल्यार कितलींशींच गोरवां येवन बसतात. रातचे पयशे जाल्यार गोरवां रोडार गोरवांच दिसता आनी कोणूच दिसना. तेका लागून म्हाजी इतलेंच तुमचो रिक्वेस्ट आहा आख्खे पेडणेकारां, तुमी गोरवांक हें सोडचें न्हू. आनी आयज आमच्या मुन्सिपाल्टी खूब बरें काम करता. तशेंच तेंच्यांनी आपलें काम अशेंच करीत रावपाचें आनी तांकां म्हाजो सपोर्ट सदांच आसतलो. सर्वप्रथम हांगासर उपस्थित आसलेले आमचे पेडणे मतदारसंघाचे आमदार आमचे आर्लेकर साहेब आणि तसेच पेडणे म्युन्सिपाल्टीचे चेअरपर्सन आमचे सिद्धेश बाब आणि इतर सगळे म्युन्सिपाल्टीचे वांगडी सहकारी कर्मचारी सगळ्यांचे हांव आयच्या दिसा अभिनंदन करता. कारण पेडणे म्युन्सिपल एरिया आणि संपूर्ण पेडणे तालुका जो आसा तो भटकी गोरवां जी आसा, ज्या गोरवां मुळे एक्सिडंट जाता, गोरू मारता आणि मनीसूय मारता, हे जावचें न्हू म्हणून सरकारान एक मोठें पावल जें आसा तें उचललेलें आसा. आणि आयज हांगासर पेडणे म्युन्सिपाल्टीच्या ताब्यात एनिमल हजबंड्रीन 2 गाडयो दिल्ल्यो. नगरसेविका म्हणून काम करत असताना आमची बी खूप अपेक्षा असता, खूपशी महत्वाकांक्षा आमची पुरी जाता, पुरी जायना. आमकांय बी दिसता की जनतेक कितें तरी मदत करचे, पण आज एनिमल हजबंड्री ह्या डिपार्टमेंटानसून आमकां हे रथ दिवन आमचे कडल्यान एक बरें कार्य घडोवन हाडलेलें आसा. आज हेंच्यांनी सांगलेल्या प्रमाणे ते एक देव कार्य करतात. कारण सगळे जे गोरवां जी आसात, जी रस्त्यार जी बसलेली असतात, तांकां जी सोय हेंच्या कडल्यान मेळटा ती म्हाका दिसता एक महान कार्य तेंच्या हातान घडटा. आनी तेच महान कार्यांचे एक हातभार लागपाक म्हणून आज आमकां सरकाराच्या माध्यमांतसून हेंच्या मेरेन पावयता आसतना खूब खूब बरें दिसता. आमचे आमदार जे आसा प्रवीण आर्लेकर हे सदोतीत लोकांक मदत करत असतात. आवाज गोंयचो हें बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता. आनीकूय अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर गोमंतक टीव्हीच्या यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्रायब करात. तशेंच फेसबूक पेजीक फॉलो करात. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.